अर्गान तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव लविना हांव बाशपेतान आयल्या पयल्यान हांव सन्या देवाक अर्गान दिता आयचो दीस फोव केल्ल्या खातीर तशेंच आमकां 5 दिसांनी आमकां देवाची खरी वळख दिल्ल्या खातीर वयसरेस्पोर देव आमच्या काळजांत बिडार करना आसा आमकां कळ्ळें त्या खातीर तुका अर्गान दिता. तशेंच सोम्या जेजू हे दीस आमकां बऱ्या तरान करसूंक आमकां फोव केल्ल्या खातीर तुका अर्गान दिता. येताना रेती चेडूं म्हणालें मम्मा 3 दीस गेले आमी आतां येचे नाका येवच्या म्हयन्यान करी. हांवें म्हणलें पुता आमकां हे दीस मेळ्ळ्याक देवाक अर्गान दिवंक मागीर मेळटात की ना आमकां खबर ना. म्हणलें आयले फस्ट दीस ते म्हणाले मम्मा तितलें ताका हें जावना. दुसऱ्या दिसा म्हणाले कितलें बरें जाता. तिसऱ्या दिसा आणखी संतोशान ताका देवाची वळख ताका जाली. त्या खातीर देवाक धन्य देवाक हांव अर्गान दिता. वय प्रत्येक जाण अर्गान दिता पाद्र्यापा खातीर कित्याक अशेली देवाची वळख आमकां कोणूच दिवंक शकना. करोडाचे पयशे आसल्यार अशेले देवाचे उतर मोलादीक उतर आमकां मेळना. तशें 4 भावां खातीर तांणी इतलें बरें उतर दिलां की आमच्या काळजां लागच्या बरी. देव म्हळ्यार आत्मो त्या आत्म्यान सतानानी आत्म्यान मागोवंक आमकां शिकयलां. त्या खातीर काळजातान हांव देवाक अर्गान दिता. ह्या रेतीर म्हाका फोव केल्ल्या खातीर. तशेंच हांव अर्गान दिता. 2 हप्त्या 1 म्हयन्या पयलें म्हज्या बांयंत उदक उणें जावन आयलें पंपात. हांव सकाळीं सांजेर उपाय करता तशें सकाळीं येताना उदक उणें जालें मस्त उणें जालें. हांवें चिंतलें आतां उदक ना जाल्यार आमकां पियोंक कशें खाली तें बोरबऱ्याचें उदक बरें येना. तशें हांवें देवा कडेन मागलें. हांवें हांगातान इल्लें मीठ आसलें तशें ओली वॉटर आसलें हांवें घालें आनी म्हणलें सोम्या म्हाका लजे घालनाका कित्याक हांव तें बाड्याच्या गड्यांक उदक दिता पियोंक. सोम्या तूं खंडीत फोव करतलें म्हणून हांवें जेजूच्या आमोल येता. कित्याक हांव कदाळे एंड्रू भावान म्हणटा आपले घराचे कदाळे तो म्हणटा आमोली रक्ताचे संरक्षणाचे आनी तशें ताच्या कुटुंबा विशयान ती म्हणटाना जेजूच्या आमोली रक्ताच्या विशयान म्हणटाना हांवें जेजू कडेन मागलें सोम्या तुज्या आमोली त्या घराचे कशें जोशवान कशें उदक तांकां उदक मागले वेळार तांकां मेळ्ळें की तशेंच मयजेन उदक मागले मेळ्ळें की तशेंच हांवें मागलें. वय उदक सांजे जाताना उदक आयलें आनी उदक वयर आयलें तें उदक आतां भरपूर उदक आसा. त्या खातीर धन्य देवाक अर्गान दिता. तशेंच 1 म्हयन्या पयलें चेरक्याक मेडिकल आसलें. मेडिकलांत ताका 2 पटी करतना ताका BP आई दाखयताली. वो म्हाका सांजेर फोन कर सांगता मम्मी म्हाका BP आई दाखयता अशें म्हणालो. ताका म्हळ्यार हांवें गोवाकी फोन केलें माग ताच्या पासून. तो म्हणालो हांवें देवाक अर्गान दिली ती BP आयल्या कित्याक म्हळ्यार ताणें देवा कडेन मागचें कित्याक ताका देव बीन आनिल्ली येचें म्हणून. ते दाळ हांवें म्हळें माग ताचें ना मागची गरज ना देव खंडी ताका गूण करता. ताका 3 दिसा उपरांत परतून ताका 24 आवर्साचें मिशन घालून पळयलें. ते दाळ तें मिशन घालतना हांवें म्हणलें पुता देवा कडेन माग तुज्या जेजूच्या आमोलीक तुज्या सगळे विश्व माथ्यान पांय तळ मसो तुका सारय म्हणून माग. तशेंच हांवें म्हणलें भिये नाका हांव आसा तुजें सांगता गबर नाका हांव तुजो देव हांव तुका घटयता हांव तुका मज दिता. माग इजाया 41:10 म्हणटा हांव तेंत मागणें सांग म्हणलें. वय 24 आवर्स तें मिशन घालून पळयतना BP नॉर्मल आयली. त्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्गान दिता. तशेंच चेडूं जाल्यार चेडवाक हांगा ते इस्काल येताना 3 घंटेची वाट आसा ताका सोमा कन्नड वाचूंक येना. वय हांव सदांच ताका सकाळीं येता बायबल वाचून जेजूच्या आमोली संरक्षण मागोवन तशेंच सगळें मागणें सांगून ताका मागणें किर्तनां वाचून ताका सकाळीं धाडटा. 6:15 ते भायर सरतना ते येता. वय बऱ्या तरान ते वचून येता कित्याक ताचें धैर्य न्ही ताचें बळ. हांव म्हणटा सुरेस्पो देव तुज्या सांगता आसा तुका बासर बसतना देवाची स्तुती कर. तुका वेळ आसतना वेळ विबाड नाका देवाची स्तुती कर तूं वच. वय ते बऱ्या तरान ताच्या इस्कालान टिचर म्हणटा. वय ते एक सगळ्यांक कितें रोल मॉडेल म्हणून सगळ्यांचे मुखार टिचर म्हणटा कित्याक हांव संतोश पावता ते चेडूं देवाक ते वळखला. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गान. तशेंच म्हजो घोव हांगा रेतीर करून गेल्लो तो म्हणटा वय हांवें 2 म्हयन्याचे रजेर आयिल्लो 2 दीस सुख एक वस्ती रेती गे तशेंच 2 दीस सुख नासतना तो येतालो हांव 1 दीस येता तो 2 दीस येतालो. वय ते हांगा दिल्ले दीस कितले बऱ्यान म्हाका आज ते बऱ्या तरान काम करूं संतोश आसा मस्त काम आसा जाल्यार काम ते कळना कित्याक देवाचे दिल्लो टायम कदाळे वेस्ट जायना. तो त्या खातीर धन्य देवा अर्गान दिता. वेळ आसतना आमी सरेस्पराच्या पांया तळा आयिल्ल्याक आमकां देव कितेंच उणें करना. त्या खातीर धन्य देव काळज जाताना अर्गान दिता. अशेले पवित्र मंदिर आमकां खंयच मेळना कित्याक देवाचें उतर हांगा मेळ्ळेल्या बरी खंयच्याच जाग्यान मेळो ना. आमी एका टायमार खंयच्या पवित्र जाग्यांनी गेल्या लाखांनी करसिला लोकांक हांवें वन गेल्या जाल्यार आमकां समाधान आज आमकां मेळ्ळें समाधान. ह्या 10 वर्सांत आमकां मेळ्ळें समाधान भलायकी अर्यक ह्या जेजूच्या पांया तळा. त्या काळज जाता हांव सरेस्परा देवाक हांव अर्गान दिता. अर्गान तुका सोम्या जेजू ओगळाप तुका सोम्या जेजू हालेलुया हालेलुया.